टाकी बँड तरी मोलायसीस जे आसा हें हांगाडून सोडिल्लें आनी फुल्ल भरिल्ली मोलायसिसान आनी हातून बैल पडिल्लो. बैल पण बरोच वेळ उरलो, खूब वळवळ्ळो. काणकोण फायर ब्रिगेडीन ताका काडलो. ताच्या नंतर ताच्या उदक बिमान मातसो नाडिलस केलो आनी तो बैलूच ना जालो, मेलो काय आसा खबर ना. पूण हें फुल्ल मोलायसीस भरिल्लें आतां हें भन वेलां काय जमनीक जिरलां म्हण खबर ना. पूण जेन्ना पावस पडटलो तेन्ना ही परिस्थिती वयर येतली आनी जेन्ना काणकोणकार खंय तरी बिमार पडटले, बरे ना जातले तेन्ना मात हांगा बोवाळ सुरू जातलो. पूण तो वेळ पर्यंत वेळ सगळो गेल्लो उरतलो आनीक लोक घरान पडिल्ले उरतले आनी हालत बिकट जातली आनी एकूच उतर येतलें, भिवपाची गरज ना, तुमी भिनाकात, आमी तुमचे बरोबर आसात. लोकांनी आतां विचार करपाची वेळ आयल्या. डेफिनेटली जसं पळोवंक शकता कशें आमगे घराचेर ताडपत्री बांदता तशें करून आतां वयर सगळ्यान तेमी ताडपत्री बांदून पॅक करून दवरला. ताडपत्री बांदून पॅक करप हें सोल्युशन काय कितें? लास्ट टायम आमी जेन्ना येयल्ले तेन्ना तुगेले हिंगाच्यान तुगेले फुल्ल हितून उदक गेल्लें. ते मोलायसीस आहा ते तुगेले शेतान, व्हाळान आनी ते मुखार दर्यान पावपा आहलें. आतां जसो पावसाचो दीस येयला, पावसाचेर जसो तुगेलो मोठो पावस येतलो जाल्यार ही ताडपत्री त्या पावसाक कंट्रोल करूंक शकता काय कितें? जेन्ना आमी ऑथॉरिटीन मागलें, ऑथॉरिटीन आमकां सांगलें पयलीं 24 वरां, मागीर म्हणपाक तुगेलो कट करून आमी व्हरतले. आयज पर्यंत तुगेलो ऑथॉरिटी डेप्युटी कलेक्टर पळय येयल्लो पयलें, डेप्युटी कलेक्टराक विचारतलो कितें हेजेर बाबा तुमी एक सोल्युशन केला काय? ह्या मनशाक तुमी आज मनशाची किंमत ना, मनशाक तुमी एक कचरो समजता. हेजो अर्थ तेमी जे करता ते पळयलें जाल्यार मनशाची लायफाची कांयच किंमत ना ह्या ऑथॉरिटीक. समज ऑथॉरिटी हे आसताली जाल्यार आयज तेमी ते कोण टेंडर दिला तेका इमिजिएट आपोवन तूं नाल्यार ते टेंडर कॅन्सल करा, कित तरी एक आमकां सोल्युशन दिया. पूण जें जशें चल्लां तशें आमकां दिसता एक अंधाधुनी चल्ला. लोकांची म्हणटा तुगेले फकाणां करता हे गव्हर्मेंट. त्या दिसाक आमी ताचे स्पिकरा कडेन उलयल्ले कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन. त्या टायमार ताणें सांगलें हमारा कोई कुछ बिगाड़ नहीं सकता है म्हूण. आज पयल्या ती खबर खरिस्ता. हो सगळ्यांक गड्डन आसा काय? अशें कॉन्ट्रॅक्टरान त्या टायम सांगलें हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता है कोई साला. ही उतर जेन्ना कॉन्ट्रॅक्टर एक खंयचो भायल्यान उलयता तेन्ना ते खंय नाल्यार खंय तरी एक कोणाचो तरी आदार आसा, त्या आदाराचेर कोण उलयता. आज आमच्यान कोणाचे एक ऑथॉरिटीचेर बेश्टे एक उलोवंक तर जाता. त्या खातीर डेप्युटी कलेक्टराचेर म्हळ्यार उलोवन जालें कोण डेप्युटी कलेक्टर काय म्हूण. म्हणटकीर आमी मागता आसतना इतलेंच मागता की आमची सेफ्टी आयज गांवांक आमकां इतलेंच भिरांत जाला की आमी सेफ आहा काय म्हूण. बाकीचे म्हणटा तुगेले गजाली सोड, डेव्हलपमेंट हे आयज हेजे प्रश्न येयला की आमी वाचपाक शकतले काय म्हूण. आनी हेच समज फाल्यां समज हेतून गेलें व्हाळान दर्यान गेलें, कितले लोकांक इन्फेक्शन जावन कितले लोक मरूंक शकता. त्या टायमाचेर रोडोन मरतगीर रोडून फायदो काय तेजी पयलींच आमी कितें तरी प्रिकॉशन घेवया. ह्या अर्थान आमी फाल्यां डेप्युटी कलेक्टराक मेळटले, कित तरी आमकां तुमी हेजेर सोल्युशन दिया, नाल्यार एखादें सांगा आमच्यान जायना, मुखाल्ली कितें आहा तें आमी पळयता. टँक डिसमेंटल करून घेतलो तेन्ना अशें सांगून दिल्लें की हें सगळें शिफ्ट करता म्हणून. शिफ्ट करतले आयदर म्हणजे हो टँक आखो फूल हें करता डेमोलिश करता. पूण तो आतां डेमोलिश करूं ना टँक. एक सुद्दां टँकर तेमी व्हरना. आज तितले तेमी हिंगाच मातया पुरोवन दवरले आसा आनी ओपन टँकान घातल्या. आमदार सांगतलो आपूण सगळें व्हरपा लायत म्हूण, पण आमदार हे ग्रावंड हेजेर येयल्यार पयल्या कांयच व्हरना. तांकां लोकां म्हणटा ते पडले ना, तो आतां आसा काय न्हिदोना आसा तें आमकां कळना. माजर जेन्ना संडास करतात तेन्ना खंय तरी फोण काडटा आनी ते पुरवयता, कारण आपूण 2 नंबर करून गेला म्हूण कोणाक कळची न्ही म्हूण. तीच परिस्थिती श्रीस्थळ काणकोण हांगा जाल्ली. हांगा एक सोऱ्याची फॅक्टरी कांय वर्सां पयलीं चलताली, जोडलें आनी मागीर ती बंद पडटरीक तांगेल्या टँकान मोलायसीस आशिल्ले ते तशेंच सोडून गेले. आयज काणकोणाक व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडपाक सोदतात, गोंयभर हाडूंक सोदतात आनी ते भायले मनीस एक पाटी प्रोजेक्ट घालो जाता तितली जोडले आनी जेन्ना तो बंद पडटा तेन्ना ते तशेंच सोडून वतात आनी मागीर गोंयकारांक भोगचें पडटा. तशेंच आतां काणकोणकारांक भोगचें पडलां. आयज हे सगळे मोलायसीस टाकी बँड जाली, लीक जाली, ताका लागून तांणी सायडीच्यान सोडून दिवपाचो प्रयत्न केलो आनी हे सोडिल्ल्यान पयलीं वतले लोकांले भाटान, मागीर वतले बांयक, मागीर वतले नदीक आनी मागीर वतले समुद्रान आनी नुस्तें मरतलें. मनशाक स्क्रीन प्रॉब्लम जावन लोक मरूं शकतात किंवा विशीबाधा जावंक शकता. पूण आमचे गोंयकारांचे कोणाक पडिल्लें ना आनी गोंयकारांकूय बी व्हडलें पडिल्लें ना. आनी स्पेशली काणकोणकारांक जेन्ना इलेक्शन येतलें
तेन्ना जातीचें राजकारण जाता. हांव ह्या जातीचो, तो त्या जातीचो, ताणें पयशे दिल्यात, हाणें पयशे दिल्यात, आनी थंय खंय तरी हे सगळे मतभेद विसरून आमी कोणाक तरी मत मारतात, तो निवडून येता आनी तो निवडून येतरीक 5 वर्सां दुर्लक्ष करता. ज्या दिसाक हांगा ऑथॉरिटी आयिल्ली तेन्ना तो कॉन्ट्रॅक्टर आयिल्लो आनी ताका जर विचारलें, ताणें सांगलें की हमारा कोई कुछ बिगाड़ नहीं सकता म्हूण. तेन्ना आमकां खोटें दिशिल्लें, कारण हेर व्हडले गोंयांत हो कॉन्ट्रॅक्टराचे कोट बिगाडपाक शकना काय म्हूण. हांसले आमी मातशे, पूण पळयल्यार खरीच खबर ताजे कोणूच कांयच बिगडपाक शकलें ना. आनी आतां 6 ते 7 म्हयने जाले हें अशेंच पडून आसा, ओपन आसा. आनी आतां पावस पडले की हे सगळे टांकयो भरून हे मोलायसीस सगळ्याक पावतलें आनी आमचे काणकोणकार काणकोणचे मायनस जातले काय कितें म्हणून लोक प्रश्न करतात. इन गोवा खातीर प्रभू गांवकार, काणकोण.